आमी आसा धावजी ओल्ड गोवा। धावजी ओल्ड गोवा आसा आमी आनी ही हांगासर तुमी पळोवंक शकता मटेरियल रिकवरी फेसिलिटी म्हणून। ओके, ओल्ड गोवा पंचायती अंडर येता। कंडीशन सामकेंच खराब आसा हांगा आनी भितर जो मेन इशू म्हणल्यार ती गार्बेज। हांगा जो दोंगर जाला गार्बेजीचो हो दुसरो सनसडो जावपाच्या हेचेर आसा। कशें माती घालून हांगा हें जाल्या आनी व्हेरी पिटी सिच्युएशन, व्हेरी अनएक्सेप्टेबल सिच्युएशन आसा हें। हें अशें आसपाक जायना। दीस इज व्हेरी स्कॅरी आनी ज्या रितीन गार्बेज हँडल केल्या, हांगा जशी गार्बेज मॅनेज जाल्या, हांगा खरें म्हणल्यार गार्बेज मॅनेजडूच ना। इतली वायट वायट रितीन हांगासर मिसमॅनेजमेंट चल्ल्या। ही जी आतां गार्बेज तुमी पळोवंक शकता, हेका मोर दॅन 1 इयर जालें, 1 वर्साच्यान चड जाल्लो टायम ही हांगासरल्यान क्लियर केल्ली ना। हें पळया, ओल्ड गोवा पंचायतीक पडटा। हांगासर आजूबाजू भुरगीं रावतालां आनी पळय, आनी असल्या गार्बेजीन तुमी कितें म्हणून एक्सपेक्ट करता? हांगासर दुयेंसां निर्माण जावचें ना जाल्यार कितें जातलें? आनी हांगा वॉटर कंटेमिनेट जाल्लें आसा, तितून मागीर डेंगू आनी हें तें सगळें हें जाता, स्प्रेड जाता। तेंच मागीर पंचायत आनी हेल्थाक मागीर त्रास, ते लोकांकूय त्रास। लोकांगेर धांव मारता चॅकिंगेक आनी हे बाकी सगळे रिजना। हांगा तर आख्खो पूल जाल्लो आसा कंटेमिनेट वॉटर, आख्खें उदक कंटेमिनेट जाल्या। हितून मागीर ते सगळे मलेरिया डेंगू आनी हें तें जाता। म्हाका हांगासरल्या पंचायतीक, ओल्ड गोवा पंचायतीक एकूच प्रश्न करपाक जाय की ही गार्बेज मॅनेज, ही गार्बेज क्लियर कित्याक जावंक ना अजून? वर्स देड वर्स जालें आतां, मोर दॅन 1 इयर, आजून हें कित्याक क्लियर जावंक ना? हितून पळय उश्टें आहा तें हें जाता, स्टेल जायत वयता। हें कितें कितें चल्लें? इतली गार्बेज कशी आसा हांगा? केन्ना क्लियर जावपाक ही? काय चायनान जशें जालें तशें आनी एक कितें महामारी हांगासर? आमचे गोवा ऑलरेडी फेमस आसा वर्ल्ड वायड, हांगासर कित्याक गोंयच्या नांवार आनी एक नवी बिमारी तयार करूंक सोदता काय कितें? हांगासर दुसरो सनसडो करूंक सोदता, ऑलरेडी जाल्लोच आसा माउंटन ऑफ गार्बेज, केन्ना काय क्लियर जावपाचें? ओल्ड गोवा पंचायतीक इतलेंच विचारूंक सोदता, तुमकां जे फंड्स येता जे तुमी हे क्लियर करपाक युटिलायज करपाक जाय, ते अजून कित्याक हांगासर यूज जाल्ले ना लोकांक सांगचे, आनी ही गार्बेज केन्ना क्लियर जातली ते सांगचे। ही गार्बेज बेगीनच्या बेगीन क्लीन जावची म्हणून तुमकां मागता, कारण आतां मोर दॅन 1 इयर जाल्या, 1.5 वर्स जायत येयले, आतां अजून ही गार्बेज क्लियर जाल्ली ना जाल्यार ही केन्ना जातली? आनी हांगासर हे नितळ केन्ना जातले? मातशें पळोवन घेवचे, लोकांनी मातशें हेचेर अवेर जावचें की आयज ओल्ड गोवा सारके पंचायतीन वर्ल्ड ट्युरिस्ट डॅस्टिनेशनान, वर्ल्ड हॅरिटेज सायट जी आसा आमचे गोंय आनी ओल्ड गोवा स्पेशली, हांगासर आयज असली परिस्थिती आसा। जगांतले जे ट्युरिस्ट येता भायल्या देशांतले, ते कितें म्हणून आमकां म्हणटले? आनी ते तर मागीरचे, पूण हेल्थ इशू, हेल्थ वायज, हे सॅनिटेशन वायज ही आयज परिस्थिती कितें आसा? इज दीस एक्सेप्टेबल इन गोवा? हे बेगीनच्या बेगीन क्लियर जावचे म्हणून हांव तुमकां सांगतां।